न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच। आयज गोंयान कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा। रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्याकडे न्यूज येत असतात। वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले। चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली। अरे इंडस्ट्रियल रेवल्यूशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें। त्या गोंयान क्रायम रेट वाडला। त्या 24 वरां गोंयान वेगळ्या 3 कोटी मेळ्ळा। देशांचो फुडलो तपास चालू आसा। ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो। गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका। तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा। यूट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम अपडेट्स लायव्हान तुमकां येवकार। दर दिसा प्रमाण आयजूय आमी जाणून घेतली आयच्या दिसाच्यो म्हत्वाच्यो खबरो। तर सगळ्यात पयली ह्या सुशांता कडेन। सुशांत, आयज खंयची बातमी केला? खण प्रभावित गांवगिऱ्या वाठाराच्या उदरगत उपक्रमा खाला सांखळेच्या साई नर्सिंग संस्थेक जिल्लो खण निधी उपक्रमा खाला एक येवजण मंजूर केल्ली। फाटल्या ऑगस्टान ही येवजण मंजूर केल्ली आनी ही येवजणे खाला सुमार 3 कोटी रुपयांचो निधी हे संस्थेक मंजूर केल्लो। ह्याचेरच आता गोवा फाउंडेशनान हरकत घेतला आनी हेच्या आड गोवा फाउंडेशनान कोर्टात याचिका दाखल केल्या। खंयच्या आदाराचेर हो निधी मंजूर केल्ल्याचो प्रस्न गोवा फाउंडेशनान सरकाराक विचारला। ही याचिकेन गोवा फाउंडेशनान सरकाराक प्रतिवादी केल्या। तशेंच कोर्टान सरकाराक ह्या विशयाचेर जाप दिवपाक सांगला। आता ॲडवोकेट जनरल देविदास पांगय विशीं न्यायालयात जाप दितलो। तशेंच आता संस्थेन हेचेर स्पश्टीकरण दिलां। ते म्हण त्यांच्या कोतान की कसल्याच निधी अजून मेरेन आमचे मेरेन पावूंक ना आनी तांच्या भौशीक सेवा कार्यावळीक कसल्याच निधीची गरज नाशिल्ल्याचे संस्थेन स्पश्ट केला। ही सविस्तर बातमी तुमकां पळोवपाक मेळटली आमच्या 7च्या बुलेटिनान। सुशांतान बरी बातमी सांगिल्ली आसा। आता उत्तेजा कडेन या। उत्तेजा खंयची बातमी? काल राती मध्यान राती कलंगूट कमर्शियल अँड सेल्स टॅक्स डिपार्टमेंटान कलंगुटे नायट क्लबांचे 2 नायट क्लबांचे धाड घातली आनी काल शेनवारा राती म्हटल्यार सांजे 7:30 वरांचेर सेल टॅक्स कमर्शियल अँड सेल्स टॅक्स डिपार्टमेंटाचे अधिकारी नायट क्लबान भितर सरिल्ले। ते बद्दल 3 भायर सरले। मजगती ती हे म्हायती मेळ्ळा की अशें आमकां म्हायती मेळ्ळा की ते खंय अधिकारी खंय थंय धाड घालूनय जेवनूय येयल्ल्याची म्हायती आमकां ही मुखार आयल्या। आनी दुसरी बातमी म्हटल्यार ती आयज वाळपय ब्लड डोनेशन कॅम्प जाल्यार थंय विश्वजीत भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हाजीर आशिल्ले आनी तांणी सांगलां की वाळपय भलायकी केंद्राचें परतून नूतनीकरण करतलो आनी भितर बऱ्यांतले बऱ्यो साधन सुविधा दितलो। ताका लागून ह्या बारीक कारणां खातीर वाळपयकारांक किंवा सत्तरीकारांक GMC दिवपाची गरज पडची ना अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगिल्लें आसा। हे तुमकां दोनूय बातम्या आमच्या 7 PM बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटल्यो। कळंगुटे कानोळे मोर्जी अशी बीच लायनीचेर नायट क्लबांनी अशे इलिगॅलिटीज आमकां खूब जाल्ल्यो पळोवपाक मेळटा। तशेंच काल मोर्जे आनी मांद्रेच्या लोकांनी एका क्लब मॅनेजराक बरो धुजरावून काडिल्लो आसा। तो व्हिडिओ तुमकां आमच्या सोशल मिडियाचेर पळोवपाक मेळटलो। आतां ह्या ऐश्वर्या कडेन। आयची जी बातमी आसा 2003 वर्सा शिवोलेम सोडे वाठारांत भुरग्यांक चिल्ड्रन पार्क बांदून दिले। चिल्ड्रन पार्क हे भुरग्यांक खेळपाक मेळटाले ना, थंयसर कोण जर जाणटे आहा पळय तांकां उदक चलपाक मेळटालें। पण ही जी चिल्ड्रन पार्काचेर पुराय दुर्लक्ष केलां। पंचायतीन लक्ष दिवना ना, थंयसरल्या जे कोण अधिकारी आशिल्ले तेणें लक्ष दिवंक ना। सो ते थळाव्या लोकांनी मागणी केला की हे जे चिल्ड्रन पार्क आहा ते बेगोबेग दुरुस्त करून दिवचे अशी मागणी केल्या। आनी आतां ते समज तूं चिल्ड्रन पार्क पयलें न्हू जाल्यार ते पार्क कशें न्हू एक रान कशें दिसता। सो देखून तेंच्यांनी मागणी केला की बेगोबेग हें नितळ करून दिवचें आनी दुरुस्त करून दिवचें, जेणे करून भुरगीं आहा तीं परत पयलीं सारकीं येवन थंय खेळटलीं कशें। हाची मुद्दाम उंच जावन दखल घेवची, कारण पार्कान भुरग्यांक खेळोंक मेळटा तशी सरकारान दखल घेवची। आतां ह्या दिप्ती कडेन। दिप्तीन खंयची बातमी केला ती पळय। सगळ्यांक खबरच आसा की 22 जानेवारी हो दीस जो आसा तो अयोध्येत राम मंदिराचे प्राण प्रतिश्ठापनेचो दीस आसा आनी ह्याच फाटभुंयेर आनी ह्या खिणाचे सगळे म्हणजे संवसारभर लोक जे आसा ते आतुरतायेन वाट पळयतात। तर ह्याच फाटभुंयेर सत्तरीचो आमदार भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगिल्लें आसा की ह्या दिसाक सत्तरीत व्हडली म्हणजे व्हडा प्रमाणात बऱ्या भशेन दिवाळी साजरी करतले। तशेंच तांणी आपल्या म्हणजे दरेकल्यान आपल्या घरान आनी देवळांनी दिवाळी मनोवपाचें आव्हान सगळ्यांक केल्लें आसा।
खरीच बरी बातमी सांगिल्ली आसा दिप्तीन. 22 जानेवारीक अयोध्येन राम मंदिराचें प्राण प्रतिश्ठापन सुवाळो जावपाचो आसा. सगळ्याकूच हो आमकां म्हणजे उत्साह पळोवपाक मेळटा. आतां ह्या समिपा कडेन ताचे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया. मुख्यमंत्र्यान एक संकल्पना दवरलेली आनी एक अश्युरन्स कशें दिल्लें की जी घरां आसा बेकायदेशीर घरां कम्युनिदाद सुवातीन ते आपूण लिगलायज करतलो म्हणून. पूण प्रत्यक्षान जी कम्युनिदाद संघटना आसात ह्या कम्युनिदाद संघटनेन पोट तिडकीन ही जी घरां आसात तांकां कायदेशीर करपाक विरोध केल्लो आसा. उलट तेंच्यांनी म्हटलां ऑटोमेटीक आनी चड पावर दिवचे कम्युनिटीचो अटॉर्नी आसा ताका चड पावर दिवचे जेणे करून ते हेजेर एक्शन घेवंक शकता. डेमोलेशनाक लागून तांकां ऑर्डर पास करूंक शकता नाजाल्यार शोकोस नोटीस इश्यू करूंक शकता. आतां विशय जे आयज कम्युनिदाद कन्वोकेशन जालें NIO दोना पावला हांगासर हो एक अजेंडा आसलो हेजेर कितें कारवाय करप म्हणून जी इलिगल घरां आसा तेंच्यांनी म्हटली डेमोलेशन करूंकूच जाय. आनी तुमकां वाचून दाखयता तेंच्यांनी एक रिजोल्युशन घेतलें ह्या घरा आड. गव्हर्मेंट शूड एम्पावर कम्युनिदाद अटॉर्नीज टू एक्ट ऑन इलिगल कंस्ट्रक्शन, इश्यू स्टॉप work order on illegal construction and seek assistance of the flying squad etc. for the implementation even on weekend on par with powers conferred on sarpanchas of panchayats and chairperson of municipal council. म्हटल्यार जो अटॉर्नी आसा ताका सरपंच आनी जो चेअरपर्सन आसता म्युनिसिपल तितलो पावर दिवचो आनी तांकां धपक्याक एक उतराक तांकां फ्लायींग स्क्वॉड दिवचे आनी हेजेर क्रॅकडावन करपाक. आतां हे फुडें कशें वयतलें तें पळोवंक जाय. 12 अजेंडा मांडलेले हितून 12 अजेंडा भितरले आतां कांय अजेंडा तुमकां वाचून सांगता कितें कितें आसलें तें. एक म्हणटा तें जेन्ना कोड ऑफ कम्युनिदाद म्हणटा पळय तितून जेन्ना अमेंडमेंट करता तुमी एसेंब्लीन ते अमेंडमेंट करच्या पयलीं एक लेजिस्लेशन कन्सल्ट करचें प्री लेजिस्लेशन टॉक घेवचें आनी पयलीं तांकां विश्वासांत घेवचें. मागीर जें कन्वेन्शन जाता तें 5 वर्सान एकदां जाता तें 3 वर्सान एकदां करचें. तशेंच फूल टायम एडमिनिस्ट्रेटर तांकां दिवचो अपॉयंट करचो आनी तसो स्टाफूय दिवचो तांकां. आनी एस्केवेर आसा तांकां एस्केवरच खूब मेळत ना तो पासून अपॉयंट करचो. आनी एक शॉकींग गजाल म्हटल्यार इलिगल स्टाफ म्हणटा तो भरल्यात हांगासर एडमिनिस्ट्रेटरान तो पासून तेंचेर पासून क्रॅकडावन करचें. आनी जे डॉक्युमेंट आसा पयलींचे डॉक्युमेंट ते आतां डिजिटायज जातले पूण फक्त कम्युनिदाद कडेन उरतले पब्लीक डोमेनान ते आसपाक ना. अश्यो 12 एजेंड्यातले भितले रेजोल्युशन पास केलां. आतां तें रेजोल्युशन चालीक लागतलें काय ना तें सरकाराचेर आसा. रेव्हेन्यू सेक्रेटरी संदीप जॅकिसान सांगलें 12 जे थाराव घेतल्यात ते 12 थाराव ते सरकारा मुखार मांडटले आनी सरकार फुडें कितें तेजो निर्णय घेतलो म्हणून. तर ह्यो आशिल्ल्यो आयच्या दिसाच्यो बातम्यो. ह्यो तुमकां सविस्तर पळोवपाक मेळटल्यो 7 गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक. तशेंच 8:30 वरांचेर आमचे टॉप 25 लायव्हूय पळोवपाक विसरूं नाकात. गोमंतक TV खातीर कॅमेरामॅन यश आडारकरा सयत हांव संजना अंजुनकर. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनात पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयान कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमचे कडेन खबरी हाडीत आसता ज्या कडेन न्यूज येत आसतात. वातावरणाची चांचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतलीं. अरे इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें केन्ना ब्लूम जातलें. त्या गोंयान क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयान वेगळ्या 3 कोडी मेळ्ळा. देशांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा. यूट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.